MLA ची बैठक आपली आणि on Friday at 9:20 p.m. onwards, I sent a WhatsApp message to all the MLAs. I believe you can zoom. This is on Friday. If you can see, including the Fatorda MLA. This message was sent on Friday in the night. And it was sent at the same time within 1 or 2 minutes to all other MLAs as well, all the opposition MLAs. This is how it has been done in the past. Number two, when everyone gathered, there was a call also made to confirm the presence of the Fatorda MLA. But I think, I'm not sure what went wrong, but the communication is clear. This is what I sent and what I normally do for the last 4 years. Friday. Friday that day. Friday 9:23. Brightness माझे वाढवतात. Nice. So you can have a look. Okay. WhatsApp message Dear Vijay, opposition party MLAs meeting is convened on Monday, August 3rd, 2026 at 4:30 p.m. at the chamber of the Leader of Opposition to discuss about the opposition strategy for the 14th session of the 8th Goa Legislative Assembly. Kindly remain present and give your valuable inputs. So this was on Friday. The same message was also sent to Bab Kalus on Friday. Bab Kalus at 9:21. The same message was sent to Bab Viresh at 9:24. You can have a look. Bab Venzi, I'll just pull that out. The same message was sent to Bab Venzi at 9:25. He replied, cheers. तुमक मेळिल्ले रे तुमक मेळ्ळा दोगांयकूय तुक मेळ्ळा दाखत मग तुका दाख म्हणटा मेळप म्हणचे दोनी ते टीक मार्क केल्या म्हणून हय मेळ्ळा So Cruz Bab also it was sent. Yeah, 9:24. He sent me a thumbs up. हेणे तमसाप धाडूंक ना किती धाडले दाखत काय धाडला. Yeah. So, anyways, I think if there is any misunderstanding, let it be clear, we are here to fight and take issues together. All have worked together, and I believe we should work in the future as well. If you possibly, I don't know, if you, I to my number, example, Truecaller ache mala. Truecaller ache also. It shows this is the number. Last seen at 4 o'clock. If he's not seen it, I'm not sure because it is a white tick. Anyways, so this assembly session, जे गोंय सरकारा विरुद्ध आज जेन्ना प्रश्न आमी डिस्कस केले, खास करून जे एक नॅशनल कमिशन टू रिव्यू द वर्किंग ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, जे 70 सीट्स आनी उणे आसा, they recommend that there should be a session of minimum of 50 days in an annual year. What we see is shocking. 13 sessions have passed and 98 days have been taken. So on an average, it is basically very, very weak. जेन्ना आज स्पीकर सांगता, स्पीकर म्हणटा की मिनिमम 30 days एक सेशन जावपाक जाय आनी 30 डेजाच्या सेशनाक मुखेलमंत्रीक जरी तर दिसता की 3 दिसांनी गोंयचे जे प्रश्न आसा, कित्याक लास्ट सेशनूय कटेल केले, फटयले, गोंयकाराक फटयले, इट वॉज एन इन्सल्ट. कोड ऑफ कंडक्ट ऑन टर्म्स ऑफ इलेक्शन आसा म्हणून पोंडा.
त्या वेळार आनी त्याच दिसाक जे ऑलमोस्ट 30,000 मायज क्रोज ऑफ रुपीज हे बजेट पास केलें विदाउट एनी डिबेट, विदाउट एनी डिस्कशन. आनीक एक इट इज दॅट वी शूड ऑल्सो लुक एट गव्हर्मेंट पॉलिसीज. आमचो रोल जाता टू स्क्रुटिनी, गेट इन बिल्स, ऑल दीज थिंग्स. म्हाका दिसता इट इज बेसिकली MLAs आर इलेक्टेड टू स्पीक अप फॉर दीज इश्यूज. आतां 33 रुलिंगात आसा आनी आमी 60 आहाय. पूण जोरी तर तुमी चोयल्यार इफ यू सी practically 11 ministers, and practically if you look at the particular schedule, in 3 days the list, chief minister has about 15 portfolios, plus there is TCP minister 5, anik another 5 of transport minister, so 25 portfolios in one day. Second day जे चीफ मिनिस्टर हा 13 पोर्टफोलियो, WRD 3, दिगंबर बाब 3 आनीक तवडकर 3, सो 6, 9 आनीक 13 हिंगा 22 पोर्टफोलियोज. थर्ड दिसाक 4, 7, 11, 14. सो how are we supposed to take these issues? Last time मुखेलमंत्रीन जे पण सांगिल्लें की लेंथी सेशन आसतलें म्हणून, आज जेन्ना सभापती म्हणटा आनीक हे सेशन डिक्लेअर करून होणें, आमी पत्र गव्हर्नराक बरयल्लें, स्पीकराक बरयल्लें, एक्नॉलेज केलेलें आसा, पूण ह्या सरकाराक पडोंक ना. टुडे गोवा इज अंडर अटॅक, खास करून विथ लँड इश्यूज, एनवायरमेंटल इश्यूज. आज जरी तर चोयल्यार जे हे लँड कन्वर्जना लागून लोक जंगलान पावल्यात आनीक जे आज जनावर आहाय ती रस्त्यार आयली. वी नीड अ डिबेट. लास्ट टाइम वी वर अलाउड टू प्रेझेंट फ्यू बिल्स. आज हो प्रायव्हेट मेंबर्स डे जो आमचो फ्रायडेचो आसता, आमचो अधिकार ह्या दिसाक बिल प्रेझेंट करपाक, बट द बिल्स आमकां तो दीस तेमी कटेल केलो. आज ज्या पद्दतीन लोकाले इश्यू आसा, खास करून जो हो लूटमार सरकार आसा, ज्या पद्दतीन लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन आसा, रेप वाडटा, मर्डर वाडटा, ड्रग ट्रॅफिकिंग वाडटा, आनी पुलीस ऑल्सो आर हँड इन ग्लव्ह. ज्या पद्धतीन आम्ही डिस्कस केलो अबाउट इन्फ्लेशन, अबाउट इलेक्ट्रिसिटी टॅरिफ्स, अबाउट LPG प्राइस रायज, हेजेरूय आम्ही चर्चा केली. लँड प्रोटेक्शन जे गोंयांत ज्या पद्धतीन आज हो लूटमार सरकार ज्या पद्धतीन लुटता, भायल्या मनशाक हाडून, हें बंद जावपाक जाय. आनीक लँड प्रोटेक्शन इज अ प्रथम फॉर गोवा. टुरिझम जो क्रायसिस आज जालोलो आसा, खास करून टॅक्सीचो इश्यू, ज्या पद्धतीन दक्षिण गोंयांत द नंबर ऑफ पीपल एंट्रींग दाबोलीम, हेल्थ केअर, 4 वर्सां जाली आमी दक्षिण गोंयची परिस्थिती एकदम गंभीर आसा म्हणून सांगता. रिफरल वाडटा, ज्या पद्धतीन देर इज लेस नंबर ऑफ मेडिसिन्स, लेस नंबर ऑफ ICU बेड्स, हेल्थ इन्फ्रास्ट्रक्चर, देर इज नो प्रोग्रेस. आज जो रोड एक्सिडेंट, रोड डेथ्स अँड पब्लिक ट्रान्सपोर्ट, हेजेरूय आमी खूब चर्चा केली. लोक मरत आसा, ब्लॅक स्पॉट वाडत आसा. सो इफ यू लुक, दिस इज नथिंग बट कोलॅप्स ऑफ गव्हर्नन्स. इन गोवा देर इज नो लॉ अँड ऑर्डर, देर इज ओनली लँड अँड ऑर्डर. हे सगळे जरी तर चोयल्यार दिस सिम्स टू बी अ गव्हर्नन्स इश्यू. This government does not want to face, the way they have postponed municipal polls as well, they do not want to face the people. Democratic आमचो राईट जो कटेल केलो तेमी लास्ट विधानसभान, जो कटेल केलो. आनी दुबाव हांव सदांच म्हणटा
की दे विल टेक एडवांटेज ऑफ द सिच्युएशन. देर विल बी अ लॉट ऑफ मिसअंडरस्टँडिंग्स. आय एम अकस्टम टू इट. कित्याक जेन्ना बाब मनोहर पर्रीकर हांव सांग्याच्या गांवांत बसलोलो त्या वेळार तेणें एक सांग्यार एक स्टेटमेंट केल्ली इन देअर पब्लीक मिटींग की 2012 हांव 200 मत मायज पडलो जाल्यार हांव जिखपाचो. त्या वेळार तो म्हणूंक लागलो की युरी जोरीतोर सांग्यार जिखलो जाल्यार पुर्तुगेज पत्ते गोंयांत येतले म्हणून. आनी थोड्या लोकांक तें दिसलें. त्याच पद्दतीन आज म्हाका दिसता आमचे मदें हांव सदांच म्हणटा आज ही लोकशाही ही डेमोक्रेसी. बट द आयडिया इज इफ देर आर डिफरन्सीस I believe that it is we need to settle it today, but whatever come what may, our party might have differences, but we have fought here for Goa and we will fight in the future as well. All of us have decided that we will put common questions. We have a group of MLAs of the opposition. Those questions will be shared in that particular group right from before that question galpa 6-7-8 common strategies. We will meet possibly once again and decide. But right now we have also decided to approach the honorable speaker. He is the custodian of the house. He felt that 30 days was required, a bare minimum of 30 days to discuss these issues. But this dictatorial government headed by Dr. Pramod Sawant, हांकां लोकशाही नाका, लोकशाहीची हत्या करपाक हे नंबर 1 आनी आमचे मदें फूट घालपाकूय नंबर 1. सो एज आय सेड, इफ देर सीम्स टू बी एनी कम्युनिकेशन एरर whatever, that we are all together. Let me tell everyone that the fight is against the BJP and we will make sure that all of us should unite and fight the BJP. आयज आमी जॉयंट प्रेस कॉन्फरन्स घेतलेली आसा. सगळ्यांक खबर आसा की गेल ते असेंब्ली सेशन आमकां सांगलेलें की आमचे विशय मांडपाक मेळटले म्हणून. आनी विशय मांडपाक मेळटले म्हणून आमी खूब प्रिपेरेशन त्या सेशनाक केली. बजेट सेशनांतले आमी खुबसो आमच्या जितले गोंयकार आसा तेंचे गोंयकारांचे विशय जे आसा ते विशय जाणून घेतले आनी ते विशय कशे मांडपाचे हेजेर अभ्यास केलो. तशेंच कायद्याचेर आमी कशी बिलां हाडटली म्हटल्यार गेल्या त्या सेशनान सगळ्यांनी मेळून ऑलमोस्ट 21 सुमार बिलां जाल्ली जी प्रायवेट मेंबर बिल्स आसली. पण त्या सेशनाक आमकां ती टेबल करपाक मेळना, ती तेजेर इंट्रोड्यूस करपाक मेळना, तिजेर उलोवपाक मेळना. आनी तशेंच आमी धरलेलें की हें सेशन तरी व्हडलें लेंथी सेशन आसतलें म्हणून. आनी मुखेलमंत्र्यान बसून आश्वासन दिल्लें की फुडलें सेशन आसतलें तें व्हडलें आसतलें म्हणून. पण आतां अशें दिसपाक लागलां की प्रत्येक वेळा ही फोटिंगपणाचें सरकार जाल्लो आसा. कित्याक हें सेशन जेन्ना अनावन्स केलें 31 ऑगस्टाच्यान सुरवात जातली आनी 2 सप्टेंबराक काबार जातली म्हटल्यार फक्त 3 दिसाचें हें असेंब्ली सेशन आसतलें. जशें ऑपोजिशन लिडर ऑफ ऑपोजिशनान सांगलें की कितलेशे गोंयभरांतले विशय आसा आनी 3 दिसांनी डिफरंट जे डिपार्टमेंट्स आसा ते डिपार्टमेंट वेरियस डिपार्टमेंट्स एक दिसाक आमकां वेरियस डिपार्टमेंटाचेर वचोन उलोवचें पडटलें. आतां ते कितले एक दिसान कितलो शक्य आसा कित्याक तितून आमकां स्टार एलिक्यूज आसतले, तितून आमकां कॉलिंग अटेन्शन आसतलें, 0 hour मेन्शन आसतलें आनी 3 दिसां भितर कित्याक आयजचे दिसा सगळे आमी आमदार बसल्या पळय सगळ्या आमदारांक लोक येवन मेळत आसा. लोक आपली म्हणजे गोंयकारांक कितें जाय जावं गोंय राखपाक लागून कितें जाय, गोंय प्रोटेक्ट करपाक लागून कितें जाय हे इश्यूज जावं जे इश्यूज लॉ एंड ऑर्डराचे इश्यूज आसा हे आमकां येवन सांगता. पण असेंब्ली सेशन 3 दिसाचें आसल्यार आमकां कितें करूंक मेळटलें? आमकां व्हडलें कांयच करपाक मेळचें ना. जशें स्पिकरान येवन सांगलें, एक स्पिकरान येवन डायरेक्ट सांगलें की 30 दिसाचें तरी मिनिमम सेशन आसपाक जाय. पण ते सायडीन जो गव्हर्मेंट आसा, मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत, जो वाऱ्यावयली गजाली करता. कालच्या दिसा पासून एक स्टेटमेंट ताजो हांवें पळयलो की भायले येयल्या आनी भायले आतां स्टेटमेंट करता, भायले ओपोज करता आनी तितून भायले युनिव्हर्सिटीचे लोक जावं स्टुडंट जे आसात तेंच्यांनी प्रोटेस्ट केले म्हणून असो एक स्टेटमेंट केलो.
हांव ह्याच मुखेलमंत्र्याक सांगपाक सोदता, हे कायदो आनी हे बिल पास करपी तुमचोच सरकार. जो प्रायव्हेट युनिव्हर्सिटी बिल जे आसा हे बिल तुमी पास केला आनी प्रायव्हेट युनिव्हर्सिटी गोंयांत येयल्ल्यो आसा. सो अशें तुमी दुसऱ्यांचेर घालचें न्हू, तुमी तांकां सोपट आमच्या भुरग्यांक धाडचें न्हू, आमच्या भुरग्यांक तें हें करचें न्हू म्हणून असो जो स्टेटमेंट मुखेलमंत्र्यान केला हितून क्लियर कळटा की हो सरकार जो आसा आपणाचेर जेन्ना येता तेन्ना उलटे घालता आनी सेम जाल्लें आसा. आयज सगळे आमी एकजूट जाल्ले आसा हांगा, तो एकूच कारणाक लागून गोंया खातीर आनी गोंयकारां खातीर. आनी गोंय समज आमकां राखतलें नाल्यार एकजूटपणान ही लढो लडचो पडटलो. आनी ह्या विधानसभेंतल्यार ऑपोजिशनचो लिडरान सांगलेलें आसा की आमी रोखडेच स्पिकराक मेळटले, स्पिकराक रिक्वेस्ट करतले की हें सेशन जें आसा तें वाडोवन दिवचें, जें करून आमचे गोंयचे जितले प्रश्न आसा हे प्रश्न घेवपाक मेळटले. आनी ह्या सरकाराक, हो सरकार मोस्ट करप्ट सरकार जाल्लो आसा. कित्याक आमी वयता थंय पळयता करप्शनान काबार जाल्या, लोक बेजारलेले आसा, अक्षरशः बेजारलेले आसा. आयज दोंगर शेतां भाटां सगळीं काबार करता. कालूच हांवें एक इश्यू घेतला, त्या इश्यून पळयत जाल्यार जो डिफेन्स इन्स्टिट्यूट आसा तेच्या सायडीक सगळीं झाडां कट करून उडयल्ली आसा. फॉरेस्ट लँड, प्रायव्हेट फॉरेस्ट आसा पळय थंय उडयल्ले आसा. आनी हो सरकाराचे अधिकारी एडमिनिस्ट्रेशन जे आसा तांकां परमिशन दिता, हे TCP डिपार्टमेंट तांकां परमिशन दिता, लोकल पंचायती तांकां परमिशन दिता. सो अशे तरेन हें एडमिनिस्ट्रेशन चलता. टोटल करप्ट एडमिनिस्ट्रेशन ह्या BJP सरकाराच्या अंतर्गत जाल्लें आसा. सो आमी वचोन स्पिकराक रिक्वेस्ट करतले की हें सेशन जें आसा तें वाडोवचें म्हणून. आनी गोंयकारांक हे आमी ऑपोजिशन MLA जे आसा हे MLA गोंयकारांचो आवाज म्हणून हांगा आसा. गोंयकारांचो आवाज जो सरकार आसा सरकारा कडेन पावोवपाक लागून आसा. सो आमचो प्रयत्न आसतलो की जाता तितलो प्रमाणे हो आवाज फुडें पावोवप. थँक्यू. सो आज जे भाशेन आम सगळ्यांनी एड्रेस केला की 3 दिसांनी आमकां जरी तरी आख्खे गोंयचे इलेक्ट्रिसिटी बिलांचे उलोवपा जाय, E20 एथनॉल मिक्स केलोले पेट्रोलीचे उलोवपा जाय, गॅसी सिलिंडराचे उलोवपा जाय, उदक जानेवारी आनी फेब्रुवारी 2027 जरी तरी इलेक्शनां वगता उदक आमकां पावतलें या पावपाना हें उलोवपा जाय. आनी ह्यो सगळ्यो जर तरी गोंयच्यो वस्तू 39A आहा हे सगळे इश्यूज जर तरी मांडपा जाय जाल्यार हे 3 दिसांनी कित कोण मांडटले? टायम इज नॉट इनफ. सो नाव आय थिंक वी वील रिस्ट्रॅटेजायज. आज एक मिटींग जाली, बसोन पोतोन रिस्ट्रॅटेजायज करूंक पडटलें की हे सरकारा कडेन जरी तरी हे सगळे मेजर इश्यूज जरी तरी 3 दिसां भितर घालपा जाय जाल्यार कितकोन हें करूंक पडटलें. एक फाटीन स्पीकर म्हणटा की 30 days असेंब्ली जावपाक जाय आसली. आमगे डिमांड घायलो की आमकांय जाय आसली. पूण आतां हें जरी तरी जायना आनी हो सरकार जरी तरी फेस करपाना जाल्यार म्हाका दिसता हुंय कांय लोकांनी हे पाटी गोंयभर लोकांनी असेंब्लीक येवचें पडटलें. And they will have to come with the Xerox copies of the electricity bills, Xerox copies of the water bills. सगळे म्हाका सदां Xerox copies घेवन येवचें पडटलें आनी म्हाका सदां थिंगा असेंब्ली येवन सगळ्यांक म्हाका सदां एक उल मारपा पडटलें पाटी की you all have to come to the assembly, inside, outside, be with us and let us try to take on this government, because without taking on this government we will not able to do anything. And I think we will strongly this time unitedly we are going to fight against this government. Unitedly we are going to strategize how we are going to take each and every issue. आणि म्हाका सदां हे सरकाराक 3 दीस म्हारग पडपाचे आहा. लोकां कडेन एकूच विनंती, यू हॅव टू कम आउट दिस टायम. असेंब्ली म्हाका दिसता जे भाशेन सगळ्यांक कॉकरेज म्हणले, हे सगळे जे भुरगे आमकां नीट पेपराक लागून जो आज इतलो बोवाड जालो हे सगळे भुरग्यांक येवपाक गरज आसा. दिस इज अ रायट वायड कॉल टू एवरीबडी. Make time, let's come out in large numbers on 31st, 1st and 2nd, and let's all attend the assembly, in or out. Let's make some arrangement, unitedly we will make some arrangement so that everybody can watch the assembly sessions. How we have to do it, we'll plan it out, but people have to come out. And when people come out right here, that time I think the government will understand that they need to give more time for the assembly sessions, and then only probably these sessions of 3 days are going to be extended. I think some way we have to strategize. I am giving a clear call on behalf of everyone that people must make time on the 31st, 1st and 2nd to come out in large numbers. बिल घेवन येयाय, पेट्रोली बिल घेवन येयाय, तुमकां जे इश्यू लागता ते इश्यूचे तुम ते घेवन येयाय. आम जात ते भाशेन ऑन द फ्लोर ऑफ द हाऊस ते मांडटले आनी तुमगे हो म्हाका सदां एकवट चोवन आमच्यान मागीर हो एक्सटेंड करपाक हे सरकाराक बावडावन करपाक.
सो विल यू स्पीक टू विजय अगेन ऑन दिस बिकॉज तुम्ही पोत्ते मेळटले म्हणटा जाल्यार 100%. See, there is still 1 month. Questions are on the 6th. Is the last day, 6th, 7th, 8th. As I said, we have a common group. We put the questions on the common group in which all the MLAs are part of this particular part. So it is a joint strategy. If there is any communication part, as I said on Friday, the message is the same. So there is no question about it. We have to unitedly take on the BJP. So how many days your demand? No, I had written a letter about that 15 days should be a minimum day because last time the assembly was curtailed. It was curtailed last time. The reason was that code of conduct and election. So election is झालं आणि जे budget तेमी pass केले जे budget not only normally it is vote on account but सगळे pass करून गेले. We were in the well last time if you remember. And they promised that there will be more session. Now the speaker itself is saying पण मुखेलमंत्रीचो जबाब जोरी तो चोयल्यार आता माघार नाही अशें दिसता स्पिकराकूय तेंच saying. It is a sad day that it should not be assembly should not just be just to take their bills, just to do their business, but there has to be accountability. They have to be questioned, and these bills, private members day, or these तितून घालचो, because आमकां बिलांय मांडपाक जाय. Last time आमगेली कितली बिलां तेमी दिवंक ना. When will we get an opportunity? So if you see all these strategies show that BJP खतरे में है. They are scared of the limited opposition, but unitedly we will fight for Goa. सर तुम्ही सांगले की कॉमन क्वेश्चन सगळे आसतले सो क्वेश्चन विचारतना एक MLA करतलो का एकलो कोणतरी No. Whatever as we said, this is a strategy. I can't discuss that in public domain. But what questions are being put by individual members are not only now but for several years put like Kalus Bab normally puts a shared question with Vijay. We put together. That's a strategy. We do not put it in public domain. But yes, everyone knows that what are the questions. Much before we will put it. तुमकां कितें दिसता लास्ट सेशन आसतलो कसो असेंब्लीचो काय विंटर सेशन बीन आसतलो अरे तेंका केदो कामू तेंकां सेशन जाय अशें दिसता तुका तेंका जाय जाल्यार हाल आनी कितें जालें मो आनी पासून 1 दिसान पासून हे 3 दीस तरी जाल्या पुरो तेंका चोयले 3 दीस पासून मारोग पडले तेंका 1 दिसूय मारोग पडा 3 दीस मारोग जातले सो डेफिनेटली इट शोज दॅट दे आर स्कॅर्ड otherwise why are they not debating on the policies on whatever it should not be just a routine just because assembly should be called within 6 months yeah routinely तेंगे exercise जाता rather than focusing on the issues एक तुमकां सांगपाक सोदीत हांव if you look this is a merciless government they have no mercy हांव कित्याक म्हणटा सगळे रस्त्यार आहाय चोय इतले protest NGO activists at least go and have a dialogue with them. They do not want to have a dialogue itself. Forget the assembly dialogue. Every day they do not want to have a dialogue. So what does it show? Yeah, फकत एक लूट मार सरकार. सर एकदा अनाउन्स केल्या उपरांत परते एक्सटेंड करपाक पॉसिबिलिटी आसा See, तेंका जोरी तोरी they can curtail, then they can definitely extend also. No? It might go to the cabinet or it might go to require the governor's nod. Why can't they extend if they want? If they can bring in the night Bhumiputra bill overnight, early in the morning, they can do anything. एकूच सांगतो तुमकां आतांच आमकां न्यूज गावला त्या भशेन आझाद मैदानाचेर कारापूरचे जे विलेजीस आसा ते सगळे प्रोटेस्टाक येयल्ले आसा आतां इतले दीस जाले 100 दीस क्रॉस जावन गेले आनी ते बाबडे प्रोटेस्ट करीत आसा सरकारा कडेन विनवणी करता आनी सरकारा कडेन मागता की बाबा हें सोल्युशन जावचें आनी अशे कितलेशे विशय आमी गोंयांत पळयता एक माणुसकी म्हणून तरी सरकारान थंय वचपाक जाय कोणाक तरी रिप्रेझेंटेटिव्ह मुखेलमंत्री बसून पावना समज बिजी आसा जाल्यार कोण तरी रिप्रेझेंटेटिव्ह धाडपाची गरज आसली पण ते अजून पर्यंत धाडिना हेजे इतलेंच कळटा की तांकां माणुसकी उरलेली ना ह्या सरकाराक पडलेलें ना आनी हे रियल इस्टेट लॉबीज ज्यो आसा ज्यो रियल इस्टेट लॉबी गोंय सोंपोवपाक उठलेले आसा तांकां तेंचें बरें करपाक सोदता हांव सामान्य गोंयकारांक मागता की आयज प्रत्येक जाणांनी उलोवचें पडटलें ह्या असेंब्ली सेशनाचेंय उलोवचें पडटलें कित्याक हो असेंब्ली सेशन इज अ प्लॅटफॉर्म आमकां प्लॅटफॉर्म हो जे इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह आसा आयज ऑपोजिशनान आसा तांकां
ते प्लॅटफॉर्म बसून आयज हेंच्यांनी सोपयल्ले आसा ते उलोवंक दिना. सो हितून कळटा की हो सरकार सद्याक भियेल्लो आसा. हेंचे मिनिस्टर मंत्री जे आसा हे मंत्री भियाल्या कित्याक तांकां हांगा एक्सपोज जातले प्रत्येक डिपार्टमेंटाचे मंत्री, प्रत्येक डिपार्टमेंटान करप्शन आसा. सो गोंयकारांनी हांव परत एकदां विनवणी करता गोंयकारां कडेन, तुमचो आवाज मिडिया माध्यमांतून सोशल मिडियातून तुमचो आवाज आउट करचो आनी ह्या सरकाराचेर प्रेशर हाडचो आनी जाता तितली आमकांय मदत मेळोवपा जाय की फुडें जेन्ना असेंब्ली सेशन वाडटले तेन्ना गोंयकारांचो तेंको सपोर्ट नेटान मेळलो जाल्यार आमी आनीक बरो आवाज करूंक मेळटा.